बिग डेसाक आमी हांगा जमलेले आसा, सगळे जाणां काम धंदो सोडून येयल्ले आसा हांगा। आनी तुमी जे पळयता हांगा NIO जी फोटिंगपणां केल्ले आसा ते फोटिंगपणां करतले कित्याक हो सरकार फोटिंग आसा। हो CM येयल्ले दिसा सांगता की कांयच जावचें ना कांयच जावचें ना, कितें जालें तें गोंयकारांनी पळयल्लें आसा। प्रत्येक कडेन फोटिंगपणां। आनी गोंयकारांकूय सांगपाक सोदता हांव, जे गोंयकार आयज जशें सॅमान म्हणलें पांयार पांय घालून जे फेक न्यूज पळयता घरा बसून, तांकां सांगपाक सोदता की जेन्ना म्हादय जेन्ना डायवर्ट जातली, एक सादें उदाहरण आहे, जेन्ना म्हादय जेन्ना डायवर्ट जातली तेन्ना जो गाळ म्हणटा आमी, जो कचरो आसा तो कचरो सदां ते फ्लोवान जो आतां वयता फ्लोवान, जी फ्लो म्हादयचो जो व्हांवता ते फ्लोवान तो भायर सरून वयता जाय तसो, तो सगळो थंय बसतलो साचतलो। आनी जेन्ना डायवर्ट जातली आनी पावसान तो सगळो गाळ घेवन सकयल येतले तेन्ना तुमी सगळे हांगा बुडटले। हांगा ऑलरेडी कन्स्ट्रक्शना लागून सगळें काबार जाल्लें आसा, सगळ्यांक खबर आसा। पणजे कारी पेक्षा बोटी घेवपाची आमकां गरज आहा म्हणून, आनी फुडें तुमच्या घरान जे तुमी सेकंड थर्ड फ्लोरार सुद्दां रावताले थंय बुडोवन वयतले, व्हांवून वयतले, हे याद धरा। दुसरी गजाल, जे आयज आमी उदक पिता तें उदक आमकां मेळना, टँकराचें उदक सोदचें पडटा, टँकरूय सारके जाग्यार येना, शिवोले सारके जाग्यार चला। जावं नॉर्थान म्हणत ना, नॉर्थान सगळ्यांक खबर आसा कितें आसा तें, पूण हांव एक सावथांच्यान येता, म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा। आनी हे मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितकींशीं वर्सां हो ढवळीकर PWD मिनिस्टर आसलो, थंय आयज एक वर उदक येना। हें सगळ्यांक कळपाक जाय। जर सावथान जो एक्स्ट्रीम सावथ आसा, जो सालसेट एरिया, तांकां जर आतां उदक येता आसत जाल्यार तांकांय सांगपाक सोदता की जेन्ना हांगा हे उदक जेन्ना हांगा कमी जातलें तेन्ना आमकां जो अंजुना डॅम आसा जावं बाकीचे डॅम आसा तेजें उदक आमकां हांगा डायवर्ट करचें पडटलें, तेन्ना तुमी उपाशी मरतले। तशें ओदोवच्यान आमी सगळे सांगता, मनोज सांगता, विरेश सांगता, हे जे गद्दार सायंटिस्ट सांगचे ते आपआपल्या गांवांत वयतले। हांगा सुशेगाद आहा, तो बदामी आहा तो एक्सटेंशन घेत आसा, ते आपआपल्या गांवांत वचून सेटल जातले, तांकां उदक म्हादयचें येतलें आनी तांकां जाय ते करतले। कित्याक व्हडली स्टेट, चड MP, आनी MPचेर हांगा कावंट करता, हांगचे 2 MP तेवूय बीन आयज गद्दार जाल्ले आसा। एकट्याचेंय नांव येना, एकटो MP आयज गोंय वाचोवपाक गेल्लो तेजे तर हांव उलयतना, तो भाऊ कसलो आयलो तो आमकां खबर आहा। भाऊ आयज भजनात केली, ते भजनांनी आमी ताका भाऊ करून खानार हात घालतकीर आमी खूश जाले। आनी आयज जो दुसरो MP आसा जो विरयाटो, तो एज अ कॅप्टन म्हणून ताका रिस्पेक्ट दिवपाचो काय एज अ MP म्हणून ताका तितकोच सकयल उडोवपाचो, हें आमी चिंतचें पडटलें। हो आयज MP जावन जे शाणपणां व्हडली सांगतालो आमकां, गोंय वाचयतले, गोंय मणिपूर सारकें जातलें, आयज तें तोंड कित्याक बना? आयज तेजें तोंड कित्याक बना हो प्रश्न आसा। तेजो सरकार, हो काँग्रेसी सरकार आयज काँग्रेसीन हांगा कर्नाटकान आसा, त्या लागून तें तोंड बंद आसा काय म्हणून। हो MP जेजो एक ऑडियोय व्हायरल जाल्लो, तो याद करपाक लायता हांव लोकांक, कित्याक तो ऑडियो व्हायरल जालो तेन्ना तो क्लियरली सांगतालो की आमी सगळे एकठांय, आमी सगळे जे आसा BJPचे हेजे कडेन ऑडियो आवट जाल्लो तेजो, ताका याद करूं सोदता। हो कसो हो MP जावन आयज ओगी रावला तें लोकांक कळपाक जाय, तेणें आयज तेंची तोंडां उगडपाक जाय। हे तिनूय जे काँग्रेसीचे MLA आसा तांकांय तेंच्यान तोंडां उगडपाक जाय, व्हडलो मुवमेंट करून दाखयतालो तुमी। दुसरे जे सायंटिस्ट आसा जावं जे रिसर्चर आसा तांकां तुमी यूज करून तो मुवमेंट केलो। आयज तुमी कित्याक न्हिदल्या? कित्याक इलेक्शन ना आनी तुमचो थंय गव्हर्मेंट जाल्लो आसा म्हणून न्हिदल्या काय म्हणून? लोकांकूय हें कळपाक जाय। तेंचे जे बोल थापा म्हणटा, जे फोटिंगपणाक तुमी बळी पडनाका, इलेक्शन येता तशें ते बोवाळ मारीत रावतले। आतां तर रस्त्यार कोण दिसत ना, ते VIP हितून जगता सगळे, वयता आमी तांकां पळोवपाक जाता कशें कितें करता ते। आयज तुमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय, गोंयकारांनी एकठांय जावपाक जाय। हांगा पॉलिटिशियन आनी पॉलिटिकल पार्टीज जावं NGOs एकठांय जावन फायदो ना, गोंयकार आसा तेंच्यांनी एकठांय जावपाक जाय, तेन्नाच तो मुवमेंट फुडें वयतलो। आयज तुमकां सांगता, जर हांगच्यान जर गोंयची सेम जर आमच्या हितून जाल्लें आनी गोंयची गाडी जर कर्नाटकान दिसतालें, हें कर म्हणना आमी तितके सभ्य आनी थंड स्वभावाचे, हें कर म्हणना, पूण ती गाडी आनी ते कोण गेल्लो जी घेवन ते फोडून उडयता आशिल्ले। आयज आमी तांकां हांगा बिंदास रावपाक येता, बिंदास तांकां एक अतिथी देवो भव हितून आमी तांकां दवरता, हेजो ते फायदो घेता। हे फायदो घेवपाचो बंद करचे, खंय तरी ही मातये कडेन तुमी जे जगता ते मातयेक गद्दारी करची ना, जाल्यार तुका गद्दारूच म्हणटले। हे जशे 3 सायंटिस्ट हांगा गद्दार आसा, तशे काँग्रेसीचे हांगा आसा तेवूय गद्दार आसा। जे पॉलिटिकल पार्टी जावं ज्यो एक म्हादयचो मुवमेंट घेवन येयला तेन्ना आमकां हिणयताले तेवूय गद्दार आसा। देव बरें करूं।